Speaker sir, start like 2A. Speaker sir, answer as per cycloster. Speaker sir, प्रश्न हा about illegal casinos in the state. Speaker sir, सगळ्यांक खबर आहा आणि तुमकां चड खबर आहा की गांवांनी पसून आतां स्लॉट मशिनां आयल्या जी तुमी बंद उडयल्या जी आतां सगळ्या गांवांनी हें जालें. सो स्पीकर सर, विकसीत भारत म्हणून जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना व्यसन मुक्त भारतूय बी आसा काय ना आमचे तकलेन हें आमी मातशें चिंतूंक जाय. ही स्लॉट मशिनां स्पीकर सर असेंब्ली आसतना बंद जातात. असेंब्ली सोंपली की ना दुसरे दिसा फूल फोर्सान ती परती सुरवात जाता आनी ती सगळ्या कडेन जाता. ती गोंयभर आसा स्पीकर सर. म्हज्याय मतदारसंघात आहा ना, म्हजे मतदारसंघात आहा, म्हज्यान बंद करूंक जायना, तुमच्यान तें बंद करूंक जालें तुमकां तुमी स्पीकर सर एक सुद्दां ना तेंच तें म्हाका बंद करूंक जाय पूण म्हज्यान बंद करूंक जायना हें हांव सांगूंक सोदतां स्पीकर सर. हें मुखेलमंत्र्याकूय खबर आहा पुणून हांव नकळतो कितें करतलो आनी कितें तें, पूण दीस इज एन इश्यू. हें व्यसन मुक्तूय आसूंक जाय कित्याक आमी धाकटे भुरग्यांक ह्या कजिनो गॅमलिंगान इंट्रोड्यूस करतात असलीं ल्हान ल्हान मशिनां करून. हो एक इश्यू स्पीकर सर. दुसरो इश्यू स्पीकर सर म्हणटा त्यो श्रीलंकेक कजिनो आहा ते श्रीलंकेचे कजिनो येवन गोंयान एडवर्टायज करतात आनी हो हांवें पयलीं असेंब्लीनूय काडिल्लें आहा. स्पीकर सर, आमी एक आमचे पक्षान 26 जानेवारी 2022 एक ऑफिशियल कंप्लेंट घाली अंडर सेक्रेटरी होमा कडेन की भायले कजिनोज इन वायलेशन ऑफ सेक्शन 12 ऑफ द गोवा दमन एंड दीव गॅमलिंग एक्ट हे येवन गोंयान एडवर्टायज करतात म्हणून. हे अंडर सेक्रेटरी होमान कांय केलें ना. आमी रिमांयडर धाडलो 22/8/2022 होम डिपार्टमेंटाक. होम डिपार्टमेंटान DGPक बरयलें आनी DGPन तें काडून DGPक बरयलें 16 सप्टेंबर 2022 आनी एक्शन टेकन रिपोर्ट मागलो. DGPन एक SPक धाडलें आनी SPन होम डिपार्टमेंटाक सांगलें की 2 होर्डिंगां आसात पर्वरी हांगा आमचे बेती बेलीज आनी बेलाजियो म्हणून, पूण ताजेर खंयच काजिनो बरोवंक ना म्हणून आमी ताजेर कांय केलें ना म्हणून. सगळें बरयलें, कार्डां दाखयल्यां, हें दाखयलां, पूण काजिनो बरोवंक ना म्हणून आमी एक्शन घेवंक ना. स्पीकर सर, सेम टायमार आमी सिव्हील एविएशन मिनिस्ट्रीक लेटर बरयलें. सिव्हील एविएशन मिनिस्ट्रीन 1 म्हयन्यान जून 2022 कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट फायल केलो. आमकां फोटो धाडले की कशे लोक होल्डिंगां कापतात ते एअरपोर्टाचेर. सो स्पीकर सर, आतां हांवें प्रश्न विचारला की ह्या असले होल्डिंगाचेर तुमी कितें करतात जाल्यार म्हाका उत्तर दिलां स्पीकर सर की पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर FIR फायल केल्या, पूण ए फायनल समरी इज ऑल्सो डन. हांव इल्लो कायदो जो समजता तातूंत हांव हें जाणा की ए फायनल समरी म्हणल्यार जालें, केस सोंपली स्पीकर सर. आतां स्पीकर सर ही होल्डिंगां परती आयल्या. मुखेलमंत्र्याक खबर ना जाल्यार होल्डिंगाचे पिक्चर हें आसा, हें तुजें मोपा, हें तुजें न्यू आडे वाडे हें दाबोली एअरपोर्ट, हें तुजें धारगड मोपा रोड, हे सगळें दिसता स्पीकर सर. कार्डां दिसता, सगळें दिसता, पूण काजिनो खंय बरोवंक ना. आनी हो होल्डिंग बिंदास, हातून तुका कांय फायदो ना, सरकाराक कांय मेळना हातून. सो स्पीकर सर, सरकाराक कांय मेळना पूण कोणाक कितें तरी मेळटा, नाजाल्यार हें जाता कशें. सो हांव स्पीकर सर पयलो क्वेश्चन घालता की तूं हें केन्ना काडटलो. अहो काडटलो जाल्यार केन्ना काडटलो. स्पीकर सर, पयली गजाल इल्लीगल कॅसिनो म्हण किंवा इल्लीगल गेमींग खंय चलता ताजेर आमकां आमच्या डिपार्टमेंटाक कळ्ळ्या उपरांत ताजेर आमी एक्शन घेता. फक्त असेंब्ली चालू आसतना बंद आसता असो कांय विशय ना. आमचे स्पेशल ब्रांच डिपार्टमेंट कंटिन्युअसली फॉलो करून ज्या ज्या जाग्यार आमकां अशा पद्दतीच्यो केसीस मेळटा पळय त्यो सगळ्यो आमी बंद करता. दुसरी गजाल, तेणी जे पर्वरीची जी केस सांगली तेजेर आमी केस रजिस्टर्ड करूनय बी ते होर्डिंग जे आसा विथ युअर परमिशन आमी परमिशनूय घेतलां, हे क्लोज केले आमी. तेजे कनेक्शन जे आसा पळय न्ही ते डिस्कनेक्ट केले. दुसरी आयल्या हांव येता तेजेरूय तेजे डिस्कनेक्ट केले. तिसरी गजाल स्पीकर सर, तेणी जे सांगला पळय न्ही म्हणजे अशा पद्दतीची विदाउट कॅसिनो घालिनासतर डायरेक्टली वेबसायट आमची एडवर्टायझींग पॉलिसी जी आहा फायनल जावपाची आसा. एडवर्टायझींग पॉलिसी आमची फायनलायज जावंक ना, बट खंयसरूच कॅसिनो मेन्शन करिनासतर ते वेबसायट जी आसा पळय न्ही आपली www सकयल घालून इट इज अ कॅसिनो म्हणून हांगा मेन्शन करता आनी ते एडवर्टायज करता. ही जी लक्षांत आयली ताज्या उपरांत ती जी होर्डिंग्स आमी बंद करीत आसा, डायरेक्टली जो एडवर्टायजमेंट करता ताका ती क्लोज करपाक लायला. ताजेर लिगल ओपिनियन घेतला, ताजेर केसी रजिस्टर्ड करतलो हांव. आनी अशा पद्दतीचे इल्लीगल म्हणजे जेंचे श्रीलंकेक कॅसिनो आसा हांगासर जे ऑनलायन
ऑनलायन गेमींग करूंक सोदता तेजे एकूय होर्डिंग्स हे गोंयांत चलोवंक दिवचे ना. हांगासर स्टेटीक रेव्हेन्यू कसलोच मेळना जाल्यार आमकां कांयच चल्लेलें नाका. सर बॅटफेअर महादेव ॲप अशें हांगाच्यान मडगांवच्यान जर फातोर्डा वता कितलींच होर्डिंगां हें पळय ऑनलायन गेमींग इज कन्सिडर्ड इलिगल. तुमचे GST कावन्सिलान आनी फायनान्स मिनिस्ट्री डजंट अलाव ऑनलायन गेमींग. इट इज एन इलिगल एक्टिविटी. हाऊ इज इट एडवर्टायज्ड इन गोवा? स्पीकर सर हांवें परत सांगलें आमची एडवर्टायझींग पॉलिसी फायनल जावंक नासल्या कारणान तेजी ऑपॉर्च्युनिटी घेवन बऱ्याच पद्दतीचे अशे एडवर्टायजमेंट होर्डिंग्स वेगवेगळे एडवर्टायजमेंट करूंक आसा म्हज्या पुलीस डिपार्टमेंटाक आनी हांवें इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाक एका दोगांयकू ती होर्डिंग्स कोणाची आनी एडवर्टायजमेंट कोणी केल्या आनी इल्लिगल जितकी आसा ती फर्स्ट फेजीन आमी क्लोज करतले ना जाल्यार ताका ती मोडून उडोवंक लायता सरळ. स्पीकर सर सेकंड म्हजो स्पीकर सर लँड बेस्ड काजिनोच्यान रेव्हेन्यू येवपाचो कितलो आसा हो हांवें एक प्रश्न विचारलो. स्पीकर सर म्हजे कडेन आहा फोनाचेर कॅल्क्युलेटर मारलो फुडें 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 गेलो लास्टाक स्पीकर सर एक कॅल्क्युलेटराचें लिमीट एक्सीड जालें. जायना सोंपना कॅल्क्युलेटर बसना हातून व्हडलो कॅल्क्युलेटर सायंटिफीक कॅल्क्युलेटर हाडचो पडटा. म्हळ्यार 349 कोटी 89,63,005 रुपीज 349 crores 89,63,005 रुपीज पेंडींग आहा रिकवरी फ्रॉम लँड बेस्ड कजिनोज. लँड बेस्ड हा स्पीकर सर. आतां ऑफशोर कजिनोनी कोविडाच्या टायमार आमकां रिलीफ दिवची म्हणून कोर्टान गेले. पयलीं तुमचे कडेन मागलें तुमी दिली ना ते कोर्टान गेले. कोर्टान सांगलें ना डेपॉझीट कर. तांणी डेपॉझीट केलें. ते GMR भशेन कॅबिनेट डिसिजन घे आनी आमकां सोड म्हणून सांगूंक ना. ते सुटूंक नात आनी पयशे फारीक केले. हांकां कोणेच रिलीफ दिवंक ना. स्पीकर सर सरकारान इतले पयशे रिकवर करपाक जाय. 349 कोटी कालचे 207 कोटी टोटल जाले 556 crores. स्पीकर सर एकूच मिनिट हांव एकूच मागतां टायम बाउंड रिकवरी अंडर प्रोसेस म्हणून जो म्हाका उत्तर दिलां ते हांव एक टायम बाउंड मागतां की केन्ना मेरेन ही सगळी रिकवरी जातली. कित्याक आमचे थोडे मित्र BJPचे आमदार आहा ते म्हणटा लाडली लक्ष्मी जायना गृह आदार जायना. पयर वेंदीनूय सांगिल्लें आहा डिमांड्साक ते चड उलयतात कित्याक तांची कामां कांय जावंक ना म्हणून. पूण पयशे इतले जर 550 कोटी जर तुमच्यान सोडूं येता सर ते कितें फिगर परत एकदा म्हणजे कन्फ्यूज करून फिगर सांगपाची ताका संवय जाल्ली आसा. 300 कोटी रुपया कॅसिनो कडल्यान रिकवरी लँड बेज जे जावपाचे आसा पळय न्ही अंडर प्रोसेस आसा. वेळ पडलो जाल्यार स्पीकर सर 349 फिगर 300 आनी ऑड कितें तरी 349 ही जी आसा पळय न्ही हांव ताका सांगता म्हणजे आमी तेजो रिकवरी प्रोसेस सुरवात केल्या. तांच्यांनी जर पयशे दिले ना जाल्यार तांची प्रॉपर्टी जी आसा पळय न्ही ही प्रॉपर्टी आमी सीज करतले. विदीन अ इयर हे सगळे पयशे जे आसा पळय न्ही 100% तांच्या कडल्यान रिकवर करता. थोडे कितें आसा थोडे ऑफशोर काजिनो आहा ते हॉटेलांनी काजिनो चलयतात. एक असो आहा ऑफशोर काजिनो हॉटेलांत चलयता ताका पयशे पेंडींग आसतना तुमी रिन्युअल दिला आनी ताजे फूल टू चलता. सो अशें कशें जाता स्पीकर सर? स्पीकर सर हांवें ताका सरळ सांगलें की हे जे लँड बेज कॅसिनो जितके आसा कदाचित तांच्यो हांवें डिटेलान वचूंक ना स्पीकर सर. म्हणजे हॉटेलान कोणाचो तेंच्यांनी वेगवेगळी लायसनां घेतलेली आसा. हॉटेलान आसलेल्या कॅसिनोचें लायसन वेगळें आसतलें ऑफशोर कॅसिनोचें लायसन वेगळें आसतलें. ज्या कॅसिनोच्या लायसनाच्या अगेन्स्ट तेंच्यांनी प्रिमियम भरूंक ना तेजे आमी कंटिन्यू करूंक ना. ताजी रिकवरी केल्या. थोड्या जाणांची लेटरां कलेक्टरा कडेन गेल्या. रिकवरीक सुरवात जाल्या. एकटो कोण तरी कोर्टानूय गेला. बट कोर्टान सुद्दां आसत जाल्यार फास्ट ट्रॅक करपाक लायता आनी विदीन अ इयर हांची रिकवरी जी ती कंप्लीट विदीन अ इयर. स्पीकर सर आतां हांव तिसरी सप्लिमेंटरी एनेक्शर 2 सिरियल नंबर 3 स्पीकर सर तुमी दिल्ले आहा की MKM ग्रँड गेमींग एंड एंटरटेनमेंट नोवोटेल म्हणटा ते कांदोली हाका हाणें 80 कोटी सरकाराक दिवंक जाय. पूण ताका लायसन्स रिन्यू करून 2018 दिलें. स्पीकर सर हॉटेलाक लायसन्स दितात कंपनीक लायसन्स दिनात. लायसन्स दिवंक जाय आशिल्लें नोवोटेलाक. स्पीकर सर सडनली एक सरिका राजदीप गुप्ता कोण ते पळया गुप्ता सरिका राजदीप गुप्ता डायरेक्टर ऑफ झोन हॉटेल्स म्हणून 10 जानेवारी 2022 एप्लाय करता की हे जाग्याचेर जंय 80 कोटी दिवपाचे आहा थंय आपल्याक लायसन्स दिवचें म्हणून. हें आहा स्पीकर सर. आनी 1 सप्टेंबर 2023 म्हळ्यार बेगीन दिवंक ना सरकारान. मुख्यमंत्र्या कडेन म्हजो फायल बरी पेंडींग आशिल्ली ताणें ती जप्त करून सायन मारूं ना पूण फायनली सायन मारली.
स्पीकर सर, पयशे पेंडींग आसतना ताका लायसन्स नवें कशें दिलें? विल यू कॅन्सल द लायसन्स? विल यू टेक एक्शन अगेन्स्ट द कन्सर्न ऑफिसर? स्पीकर सर, म्हाका कळटा की तातूंत एक अंडर सेक्रेटरी होम इनवॉल्ड आहा, ताजेर एक्शन घेतलें काय म्हणून, आनी हें फायनली केलां तें RTI आमी घाली आनी हें सगळें इन्फॉर्मेशन घेतलां. RTI दिवपाक सरकार तयार नाशिल्ले. वी हॅड टू गो टू अपील टू गेट दीस इन्फॉर्मेशन. सो हांव मागतां, इतले आमी त्रास घेतला, तुम्ही एक्शन घेतलें काय म्हणून ते हे अंडर सेक्रेटरीचेर आनी अगेन्स्ट दीस पर्टिक्युलर राजदीप गुप्ता, सरिका राजदीप गुप्ता. स्पीकर सर, ताज्या कडल्यान कितें पयशे जे आहा पळय न्ही ते 100% पयशे आमी रिकवर करता आनी ताणें जो सांगला पळय मॅटर न्ही ते हांव चॅक करता स्पीकर सर, आनी वॉटेवर जी कितें आहा पळय न्हू ते चॅक करता. कन्सर्न ऑफिसर तुका हांव चार्ज करना, तुजो कन्सर्न ऑफिसरान फायल मूव केल्या, तुवें ताका 1 वर्सान हें दिलां, म्हणल्यार 10/1/2022 रिकवरी जावपाची आशिल्ली, तुवें 1/9/2023 लायसन्स दिलां. पूण हाजे मदीं एक ऑफिसरान हें फास्ट मूव केल्लें आहा. हांवें तुका सांगलां अंडर सेक्रेटरी, ताजें नांव म्हज्यान सांगूं येता, म्हाका हांगा नांव घेवंक नाका, तें तूं इन्वेस्टिगेट पूण एक्शन घेतलो म्हणून म्हाका एश्युरन्स दी. स्पीकर सर, हांव मॅटर इन्वेस्टिगेटूय करता आनी त्या बाबतींत जर तेजेर कितें एक्शन घेवची पडली आसत जाल्यार एक्शनूय घेता, पण मॅटर इन्वेस्टिगेट करता. श्री एलेक्स लॉरेन्स.